आमचो सी एम म्हणटा की कोल ना जाल्यार आमकां इलेक्ट्रिसिटी आसपाना. हें केसली उतर आमच्या सीएमाचें. हें आमकां बरें तेजें मानूंक ना जाल्यार आमी सांगूंक सोदताय आमी गोवा अगेन्स्ट कोलाचे वाटेन की आमी केशेच ओगी रावपाना कोल बोंद केले शिवाय. जिंडाल वेदांत आनी अडानी आमकां पावर दिना, आमकां पावर सेंटर दिता. म्हणटकच हे तीग जाणां फायद्या लागून आमी पोल्युशन भोगची न्हू आनी हो कोर्स आमी गोंय हाडचे न्हू अशें आमी ताका सांगलां. आमी सीएमाक लेटर दिलां. आमी एक पयलीं प्रायम मिनिस्टराक लेटर केलां आनी तें प्रायम मिनिस्टराक ऑलरेडी पोस्ट केलां. ते लेटरान आमी क्लियरली मागलां की सयो न्हंयो गोंयच्यो नॅशनल वॉटरवेज एक्टांतल्यान काडच्यो. ओके, आनी आमी सीएमाक लेटर केलां आनी तांकां सांगलां की तुमी गोंयचे राखणदार आनी तुमी लोकां बरोबर रावपाक जाय. कित्याक गोंयांत सगळो लोक एक आवाजान सांगता की आमकां आमचे न्हंयो आमकां जाय, आमकां तांचें राष्ट्रीयकरण जाल्लें नाका. आनी ते लेटराचेर आमी सीएमा कडेन मागलां की तूं एमओयू सायन करनाका आनी कांयच करनाका, पूण प्रायम मिनिस्टरा कडेन आनी मेंबर्स ऑफ पार्लमेंटा कडेन वचून आमची सयो न्हंयो ते स्केड्युलांतल्यान काड, ही आमची मागणी आसा. नितीन गडकरी आनी डॉक्टर हर्षवर्धनान एक्सेप्ट केलां की गोंयान कोल हब करपाचो आसा आनी आमी गोंयच्या सीएमाक सांगूंक सोदता की आयज लोकांनी 40 मायज पंचायतींनी ग्रामसभा रेजोल्युशन एनॉनमसली पास करून आमकां कोल हब नॅशनलायजेशन रिवर नाका. सो आमी ह्या सरकाराक शिटकावणी दिवंक सोदता की गोंयचो लोक उठलेलो आसा आनी गोंय आनी हे प्रोजेक्ट मुखार गेले जाल्यार गोंयचो लोक आवट ऑफ कंट्रोल वयतले आनी मागीर सरकार ह्या रिस्पॉन्सिबल आसतले. कोल हँडलिंग एक्सपान्शनाचेर काँग्रेसीनूय मुख्यमंत्री पर्रेकाराचेर फोग काडलो. बीजेपी हॅज बिकम टोटली ऑटोक्रॅटिक dictatorial and displaying gross contempt to the constitution and basic values of our great republic. So ha Manohar Parrikar baba sangata Gadkari and tumi dogoy ekta jan jo tar ki deal karu satay goykar pish nai aspoil tin saidi sangon jay ti deal kot mun sangon tumi am kudailla congress government odello ani apan satya alli aaj satya dis tokle mallo ha. I've been taking last assembly, I took up in the assembly, I was forceful, I have even taken assurance from the chief minister that he will write to the central ministry. And mind you, the BJP MLAs also supported me. This is not only me. And one more thing I'm telling you, I told him that from 10,000 metric tons they want to increase it to much more. Take public hearing, see the dissent of the people, and he had assured me that he would write a letter. Till today he has not given me the copy. I have sent him a reminder letter that he has to write a letter to the Union Ministry of Environment. एनआयओचे एका कार्यावळीक ब्रेस्तारा गोंयांत आयिल्ले कडेन गोंयच्या मिडियान केंद्रीय पर्यावरण मंत्री डॉ हर्षवर्धना कडेन एमपीटीच्या कोळशाचे विस्तार प्रकल्प आनी प्रदुशणाचो प्रस्न काढलो. ताणें थेट प्रधानमंत्र्याक बोट दाखयलें. जे चल्ला ते खंय प्रधानमंत्र्याचे विजनान. कंट्री इज व्हेरी ग्रॅज्युअली अँड व्हेरी स्विफ्टली मुव्हींग टुवर्ड्स एन्श्युअरिंग दॅट वी बाय 2022 वी कन्वर्ट अवर सेल्फ्स इन टू 175 gigawatts of clean energy. And every state, of course including Goa, has to and is fulfilling its responsibility in that direction. Things cannot be changed overnight. But the country is very clear about it. The vision of the Prime Minister is very solid about it. And we have set up powerful leadership examples at the international level also, which are being appreciated by the whole world. Bureau Report, Prudent.